नमस्कार येवकार. सध्या आम्ही असा एक अशा व्यक्तीकडे जी व्यक्ती एक वेगळ्याच तरेची व्यक्ती असा ती म्हटल्यारूच जो मनीस एक 2 दीस पयलीं ह्या संवसारांसून निरोप घेतलो तो म्हटल्यारूच आमचो तुमचो सगळ्यांचो लाडको पात्रांव म्हणजे रवी सिताराम नायक. हाका जर सामको लागीं पासून जर कोणें पळयला आसत जाल्यार तो म्हटल्यारूच आदले मंत्री तथा आताचे आमदार पिरोळ मतदारसंघातले गोविंदबाब गावडे. कारण ज्या राती कडेन 12 पासून तांकां आमी पळयताले ते दुसरे दिसा पासून सांज सुद्दां लेट सुद्दां थंय वावरत आशिल्ले, आपले तरेन आपलें काम करीत आशिल्ले. आनी तेंची जी दुखां जी आसा ही सांगताली की तेंचें नातें जें आशिल्लें हें कशा पद्दतीचें नातें आशिल्लें तें. आयज आमी तेंचे कडल्यान जाणा जावन घेवयात की हें तेंचें नातें कितलें वेगळें आशिल्लें आनी कशें आशिल्लें तें. नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं आमी तुमकां विचारता तें म्हटल्यारूच की तुमचें आनी तेंचें नातें जर आमी पळयलें आसत, आमी तेंचेय जायत्यो इंटरव्यू केल्ल्यो आसात, तुमच्योय जायत्यो इंटरव्यू केल्ल्यो आसात, तेंचे कडल्यान आमी जायते तुमच्या बद्दल स्तुती आयकल्यात. तुमचें नातें हें केन्नाच्यान निर्माण जालें? सगळ्याच पयलू आदरणीय स्वर्गिस्त रवीबाब नायक सगळ्या गोंयकारांचो पात्रांव ताच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची आनी तांच्या कुटुंबाचेर जो दुख्खाचो जो दोंगर कोसळलेलो आसा तातूंतल्यान सावरपा खातीर तांकां देवान बरे तरेची ताकद आनी शक्ती प्राप्त करून दिवची अशीच हांव श्रीचरणी प्रार्थना करता. जो प्रश्न तुवें जो म्हाका विचारलेलो आसा तो म्हणल्यार जवळ जवळ 1994-95 ह्या वर्सा म्हजी आनी आमच्या पात्रांवाची पयली मुलाखत खडपा बांदारूच जाल्ली आशिल्ली, ज्या जाग्याचेर ताजो पार्थीव दवरलेलो आशिल्लो रातचो थंयच आमची. कारण म्हाका एक इंटरव्यू कोण आयिल्लें इंजिनियरींग पास आवट जाले नंतर आनी त्या वेळाचेर ते मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी हें सगळें करता आसतनाच MPTन तेन्ना म्हाका कॉल आयिल्लें आशिल्लें आनी थंय म्हागेली पयली मुलाखत जाली. म्हाका एक घेणे सारकें तातूंतल्यान दिसलें की बरेचशे गर्दीन हांव वतालो त्या वेळाचेर अरे दोणशीकार यो, दोणशीकार अरे दोणशीकार आपय, दोणशीकार आपय रे, अशे तरेचे काही गोश्टी निश्कील स्वभावान तो सांगतालो. पूण त्या ज्या दिसा हांवें फॉलोअप केलो म्हाका दिसता एका म्हयन्याक 30 दीस आसता, पूण हांव कंटिन्युअसली जवळ जवळ 20 ते 21 दीस ताच्या घरान गेल्लो आशिल्लो आनी नातें ते दिसा पासून मातशें थोडेशें जवळ येवपाक लागलें. ताजे पयलू म्हज्या घरच्या कडल्यान म्हज्या वाड्या वयले बुजुर्ग जे आसात आमच्या रवीबाब नायक हेंचें कार्य म्हणल्यार कितें आनी ताची राजकीय कारकीर्द कशी आशिल्ली, एकदम राजकारणांतल्यान सामके सप्पाचे दीस आयिल्ले आशिल्ले, तातूंतल्यान उठोन परत तीच भरारी घेवप ही चर्चा म्हज्या गांवांत बाकीचे कडेन बांदोडे सारकेल्या एरियान किंवा म्हजें मामालें घर आसा थंय चर्चा नांव आमी सदांच आयकताले. आनी जसो मनीस उलयता जसो वागता तशेंच घडत रावलें आनी त्या दिसा पासून हांव रवीबाब नायक म्हणल्यारूच आमच्या पात्रांवाचें हांव मोगान पडलो. आनी मोगान पडले नंतर बऱ्योचश्यो काही गोश्टी राजकारणाच्या दृश्टिकोनान आमी 1999 चड लागीं आयले एक वेगळो विचार घेवन आनी तातूंतल्यान आमचे पॉलिटिकल इक्वेशन जे आसा ते जमपाक लागले. एकमेव ध्यास आशिल्लो, एकमेव प्रश्नाचेर आमी चर्चा करताले ते म्हणल्यारूच बहुजन समाजाचो उद्धार, बहुजन समाजाचें कल्याण, बहुजन समाजाचो एकवट कसो राखून दवरप आनी ताज्या खातीर आमकां कितें करपाक जाय ह्या गोश्टी कडेन आमी खूब खोलायेन विचार करताले. ज्या वेळाचेर 2007 म्हजे खातीर ह्या मनशान म्हाका याद आसा तो दीस
काँग्रेस पक्षाची गोंय प्रदेश फांट्याची मुख्य इन्चार्ज मार्गारेट आल्वा ताज्या सनग्रेस गार्डनाचेर मोठे हजारो लोकसंख्येच्या लोक जमिल्ले आशिल्ले आणि मडकय मतदारसंघातल्यान म्हणजे उमेदवारी खातीर ताणें बरोचसो प्रयत्न केल्लो आशिल्लो पूण ती उमेदवारी दुसऱ्या एकट्या कोणाक गेली म्हूण ताणें एक निर्णय घेतलो, जर गोविंद गावडेक जर तुमी जर तिकेट जर दिवपाक जर शकना आणि न दिले ना जाल्यार आपूण काँग्रेस तिकेटी वयल्यान निवडणूक लढपना आपूण स्वतंत्र निवडणूक लढतलो असो ठाम निर्णय त्या देवळाचेर आमच्या पात्रांवन घेतिल्लो आशिल्लो. खरें म्हळ्यार हांव सदांच सांगत आसा की जाणीन म्हाका राजकारणाच्या तळ्यान धुकळून उडयलो आणि हात जर कोणी जर दिलो जाल्यार ह्याच रविबाब नाईक म्हणजे आमच्या सगळ्यांचो पात्रांव हाणीन आमकां दिल्लो आसा. ताजे राजकीय प्रवास आणि तदनंतर म्हज्या राजकीय प्रवासान ज्या वेळाचेर हांव प्रयत्न करतालो सावरपाचो, बरेचशे पावटी ताजे कडेन हांव वतालो, खूब मदतू आधारू ताणें म्हाका दिल्लो आशिल्लो, धीर दिल्लो आशिल्लो आणि म्हजे जे कार्यकर्ते जे आशिल्ले त्या कार्यकर्त्यांक बरीचशी कामां त्या वेळाचेर तांणी करून घेतिल्लीं आशिल्लीं. पूण म्हाका ताजी कारकीर्द जी आसा ती कारकिर्दीचेर एक उलोवपाक जाय, कारण महिलांचें सबलीकरण हो पयलो जर संकल्प जर कोणाच्या तकलेंतल्यान जर आयलो जाल्यार त्याच आदरणीय रविबाब नाईक हेच्या तकलेंतल्यान आयलो, ज्या वेळाचेर ताजे कडेन महिला व बाल विकास कल्याण खातें आशिल्लें. फोंडे सारकेल्या महालान मोठे हजारो महिलांच्या संख्येन जो एक महिलां भितर चुली कडल्यान भायर काडून आपले उदरगतीचे पावल स्वावलंबी कशें जावपाचो हो संकल्प जर कोणाक जर आशिल्लो जाल्यार आमच्या पात्रांवाचो आशिल्लो. पूण तदनंतर बरेचशे पावटी अशें जालें की ज्या महिलाक ताका दिसतालें ती स्वताच्या पांयाचेर उबी रावपाक जाय, ताका स्वाभिमानान जगपाक शिकोवपाक जाय, पूण ह्याच महिलांनी थोडोसो आपलो अभिमान घाण सुद्धा दवरपाचो प्रयत्न जालो. हेजी ताका खंत आशिल्ली, कारण महिलांनी आज राजकारण बदलपाची आशिल्ली गरज आसा, पूण महिलांचे विचार आज बदलोना आणि हेजे विशीं तो सदांच म्हजे कडेन उलयतालो. पूण आज म्हाका दिसता त्या वेळाचेर ताणीन ते पावल उबारलेलें म्हणून खंय तरी महिलांचें सबलीकरण असो प्रत्येक फुडारी जो आसा तो आज विचार करता. हांव इतलेंच म्हणटलो की पत्रकाराच्या माध्यमांतल्यान बाकीचे सगळे विविध विशयांतल्यान रवी नाईक बाबा हो कसो आशिल्लो, कितें आशिल्लो हें सगळ्यांक खबर, हांव ताजेर वचपाना. पूण रविबाब नाईक हेका एक खंत आशिल्ली, केन्ना तरी तो सहज म्हणटालो, कारण हो मनीस गोंयचो थोड्या काळा पुरतो जर मुख्यमंत्री जर जालो जाल्यार हो मुख्यमंत्री बरोच वेळ जर आशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता एकंदर बहुजन समाज आज खूब मुखार आसता आशिल्लो. ते अधुरें स्वप्न म्हाका दिसता उरिल्लें आसा, पूण आज ताजें स्वप्न आहा की सगळ्या बहुजन समाजान एकठांय येवपाचें. कारण आमचे बहुजन समाजा भितर एक विचार आसा, राजकारण फक्त मोठ्या लोकांनी किंवा पयशेवाल्यांनीच करपाचें का असो हो समज जाल्लो आसा. पयलीं तो समज काडपा खातीर आमकां प्रयत्न करपाक जाय हें तो उलयता. पूण बरेचशे पावटी कितें जाता, जेन्ना राजकीय जी व्यक्ती जी आसा ती राजकीय व्यक्ती ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी उलोवपाक शकना, पूण त्या सामाजीक क्षेत्रांत कार्य करणाऱ्या लोकांक अजून पर्यंत खबर ना. हांव अजूनय म्हणटलो आमच्या बहुजन समाजाक अजून पर्यंत खबर ना. आमी फक्त झेंडे आनी बॅनरां, जायराती आनी ते निवडणुकीची कार्डां वाडपाची इतलेंच काम आमकां खबर आहा. ज्या मनशान वेगळी वेगळी आंदोलन केली त्या आंदोलनाक सक्रिय वांटो घेतलो आणि त्या मनशाक लागून बरेचशे लोक एकठांय जाल्यार रस्त्यार आयले. पूण आज नेतृत्व कोण करता? जे लोकांचो समज आणि जे लोक मोठे संख्येन आसात ते लोक रस्त्यार येता, कोण आपयता म्हणून येता, पूण तातूंतल्यान
तथ्य कितें आसा, तातूंत सत्य कितें आसा, तातूंत गाथ कितें आसा, आमची जबाबदारी कितें आसा, किंवा आमकां कोण सांगता म्हणून आमी काम करतात का कितें, हो विशय ताका खूप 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 ह्या विशयाचेर आमी चर्चा करताले. केन्ना तरी जाणविकाय येतली आमच्या समाजाक, बहुजन समाजाक, हे त्या प्रश्नाचेर ताका सदांच आमी डिबेट करतना आमी उलयताले. मध्यंतरी बऱ्योचश्यो काही गोष्टी, आनी एक हांव गोश्ट सांगपाक शकता. ज्या वेळाचेर हांव आमदार जालो 2017 ताजो म्हाका फोन आयलो. हांव प्रांजळपणान मत व्यक्त करतो की म्हाका याद आसा की हांव दोनापावलच्या रस्त्याचेर ते एका फुरसा कडेन पाविल्लो आशिल्लो. पात्रांवाचो म्हाका फोन आयलो की सरकार घडोवपाचें आशिल्लें. हांवें एक गोश्ट ताका सांगली, पात्रांव, तूं जर मुख्यमंत्री जर जाता जाल्यार हांव कितेंय त्याग करपाक तयार आसा. हांव तुजे बरोबर खंबीर उबो आसा. तूं फक्त म्हाका सांग. हें सुद्दां त्या वेळाचेर हांवें सांगिल्लें आशिल्लें. पूण पक्षाचे अंतर्गत कलहा खातीर त्यो कांय गोश्टी घडोवन आयले ना, आनी त्या वेळाचेर तोय तसो आपल्या आरोग्या खातीर तशी मनाची तयारी नाशिल्ली, हेंवूय ताणें म्हाका सांगिल्लें आशिल्लें. पूण आज पर्यंत जो हांवें शब्द ताका दिल्लो आशिल्लो, जो पर्यंत तूं आसतलो तो पर्यंत हांव तुजे बरोबर सदांच आसतलो. कारण 2017 ज्या वेळाचेर हांव आमदार जालो, म्हजेरूय बरोचसो प्रेशर, फोंडा मतदारसंघान वचून तुका सभा घेवची पडटली आनी अक्षरशः रविबाब नायक हेंच्या विरोधान तुका उलयचो पडटलो, अश्यो म्हाकाय काही गोश्टी सूचना आयिल्ल्यो आशिल्ल्यो. हांवें एक गोश्ट तांकां सगळ्यांक सांगिल्लें आशिल्लें, हें म्हजे कडल्यान केन्नाच जावपा ना. आमी घडी एखाद्या विविध पक्षांक आसपाक शकता किंवा विविध आमी सरकाराक आसपाक शकता, पूण जो पर्यंत रविबाब नायक आसतलो तो पर्यंत हांव ताच्या विरोधान म्हणटा तें केन्नाच पावल उबारपाना. हो ठाम निर्णय हांवें त्या वेळाचेर घेतिल्लो आशिल्लो, कारण म्हाका विचार आशिल्ले, म्हाका आचार आसा. ह्याच खातीर आमची झगडी लावपाचो बरोचसो प्रयत्न गेली कित्येक वर्स जाली हांव पळयतां. कोण तरी सांगता म्हणून आमी स्टेटमेंट करता आनी आमच्याच फुडाराक आमी सकल घालतात, हें जावपाक जायना. आनी म्हणूनच हे तेजें स्वप्न जर साकार जर आमी करतले, एकंदरीत हो म्हजो तो तुजो तो हें न करता आसतना ताका खरी जर श्रद्धांजली जर आमी अर्पण जर करतले जाल्यार तेजे विचार मुखार व्हरप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा अशें हांव म्हणटलो. म्हजें एक गोश्ट हांव ताका तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां. काल जेन्ना अंत्यसंस्काराच्या वेळाचेर अलोट गर्दी जाली, तेजें एक खाशेलपण आशिल्लें आनी तो म्हाका ताजो स्वभाव खूब आवडटालो. इवन म्हज्या वाड्याचेर सुद्दां तो कोणूय जर कवसलो जाल्यार तांकां दोनदां येवप ताणें. दोनदां म्हळ्यार एकदां ताका जाप दिवपाक कुटुंबा कडेन आनी दुसरे बडो डायरेक्ट मसणीचेर वचून. त्या मसणीचेर वता आसतना जे लाकडां दळटात किंवा बाकी ते काम करतात तांच्या खानाचेर हात घालप, होच स्वभाव खूब त्या बारीक समाजांतल्या लोकांक आवडटालो. आनी म्हणूनच पात्रांवान प्रत्येकाच्या काळजान घर केलें. ताका नांव घेवपाक सुद्दां गरज ना. रवी नायकाच्या अवती जर बरेचशा लोकांक जर तांणी पळयलें, बाबा हो रवी नायकाचो समर्थक हा, ताजें म्हाका काम करपाक जूक जाय, तो ताजे कडेन वचो ना वचो, पूण हें नांवूच खूब मोठें आशिल्लें जें आपोआप कामां जावन पडलें. म्हणून हांव सदांच सांगता की मनशान जगपाचें जाल्यार अशें जगपाचें. आनी खास करून हांव म्हणटलो, म्हाका दिसता आज सर्गेस्त रविबाब नायक आमच्या पात्रांवाक जें मरण जें आयिल्लें आसा, दिसता हें अशें साबे सुबें हें मरण कोणाक मेळना, आमी मान्य करपाक जाय. ज्या मनशान प्रामाणीकपणान लोकसेवेची सेवा दिल्ली आसा, कसलोच तरेचो स्वार्थ हावभाव नासतना लोकांच्या कल्याणा खातीर झटलो, लोकांच्या कल्याणा खातीर झुजलो, ताका देवान सुद्दां कसलीच तरेचो त्रास दिले ना. आमी आज जें कितें जालां तें आमी मान्य करपाक जाय, दाट अश्रूंनी आमी मान्य करपाक जाय. कारण म्हाका दिसता मंत्री आसून हो पयलोच असो एक मनीस जेका ताठ मानेन आज ताका श्रद्धांजली अर्पण दिल्ली आसा. सो जेन्ना आतां आमी जायते फावट पळयता की फोंडेचे जे लोक आसा
हे एक तुमचे कडेन एक वेगळे तरेन दृश्टिकोनातून पळयताले आनी येतालेय बीन, आनी आतां तेंची अपेक्षा जी आसा ही वाडटली की आमचे सपोज जर गोविंद बाब सरा कडेन गेले आसत जाल्यार आमचें काम जातलें काय म्हणून तांकां तुमची मेसेज कितें आसा? डेफिनेटली आदरणीय रविबाब नाईक यांच्या राजकीय गुरु समजून ताणेन जशें इतर मतदारसंघाक सुद्दां प्राधान्य दिल्लें तशेंच तरेचें प्राधान्य सुद्दां दिवपाचें हांवें दिल्लें आसा, कामांय केल्लीं आसा. ज्या वेळाचेर तो विरोधकाक विरोधान आशिल्लो आनी हांव सत्तेन आशिल्लो त्या वेळाचेर तांचे सगळींच कामां हांव मुखार व्हरतालो. इवन आतां सुद्दां काही गोष्टी ज्या वेळाचेर हांव मंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर बऱ्योचश्यो काही गोष्टी आमी डिस्कशन करून म्हणजे अधिकाऱ्या संदर्भात आमकां कितें करपाक जाय कशें चर्चा आसताली. पण डेफिनेटली हांव फोंडेकारां खातीरूच न्ही, मडकयकारां खातीर, म्हज्या प्रियोळच्या सगळ्या लोकांक खातीर हांव उपस्थित आसतलो आनी म्हजे कडेन जितलें कितें जाता जे ताणेन कांय गोश्टी म्हाका सांगिल्ल्यो आसात ते मुखार व्हरपा खातीर हांव सदांच प्रयत्नशील आसतो. सध्या एक राजकारणाचे वर्तूळ चालू आसा फोंड्यान, तें म्हटल्यारूच की पोटनिवडणूक जवळ जवळ 6 म्हयन्यांनी पोटनिवडणूक घेवची पडटा. सो ह्या विशयाचेर जर आमी विचार केलो आसत जाल्यार तुमचें प्रामाणीक मत कितें? ते पोटनिवडणूक जावची काय रितेशाक डायरेक्ट अनअपोज दिवचो? ना, डेफिनेटली हांव हो प्रश्न म्हाका दिसता उद्भवपाचो यत्न, कारण शादूर आणि आदरणीय रविबाब नाईक आमचे सगळ्यांचे पात्रांव यांची लिगसी मुखार व्हरपा खातीर रविबाब नाईक हांच्या दोनी चल्यां भितरले एका चल्याक बिनविरोध निवडून हाडप हे म्हजें प्रामाणीक मत आसा. आणि त्या संदर्भात म्हजे कडेन जितलें जातलें तितलो हांव प्रयत्नूय करतलो. खरें म्हळ्यार कोणी ताका वाशिलो बिशिलो लावपाचे बरेचशे पक्षांनी आपले मतूय व्यक्त केल्ले आसात. तांचे कुटुंबिया तर्फे हांवूय तांचे आभारूय व्यक्त करतलो. पूण राजकारणाक भितर आमी ज्या वेळाचेर विचार करतात जाल्यार ताका संधी दिवप हें पूर्ण म्हत्वाचें आसा आनी ताचे खातीर म्हजोय तसो प्रयत्न आसतलो. ओके, सपोज जर पोटनिवडणूक जाली आसत आनी तुमची जर तें गरज पडली आसत जाल्यार तुमी? डेफिनेटली हांव ओपनूच आसा आनी आतां तरी प्रश्नूच येना की हांव त्याच पक्षान आसा ज्या पक्षान तेजो रितेश बाब नाईक हेजो बापूय आशिल्लो, आमच्या सगळ्यांचो पात्रांव आशिल्लो, त्या पक्षान आसा. फरकूच पडना. हेजे खातीर हेजे पयलू हांवें तेजे खातीर कामूय केल्लें आहा. 2022 निवडणुकीक सुद्दां बरेचशे काही गोष्टी आमी दोगूय बसून काही गोष्टी तसोच तरेचो प्लॅनिंग करपाचो असो विशय आसा. आनी म्हाका दिसता हे सगळ्यो काही गोष्टी घडोवन येतल्यो. कोणी हांवें केलें तुवें केलें तशें न्ही, फक्त दगा मात दिवपाक जाय ह्या लोकांक. हांव तितलेंच उलयतलो, कारण आज कोणाचेर विश्वास दवरप आनी कोणाचेर विश्वास न दवरप हो एक प्रश्नचिन्ह पडिल्लो आहा. पूण एक गोष्ट सांगता की पोटनिवडणुकीक म्हणजे म्हाका दिसता जिल्हा पंचायत निवडणूक जेन्ना जातली ताजे वेळार फोंड्यान निवडणूक जातली अशें म्हाकाय दिसता. कारण एज अ प्रशासक म्हणून आनी काम केल्लें त्या दृश्टिकोनान दिसता की रविबाब नाईक हांचे सुपुत्र रितेश किंवा रॉय हांकां संधी सगळ्या पक्षांनी एकठांय येवन दिवची अशें म्हजें आवर्जून ह्या तुज्या माध्यमांतल्यान मागणी आसा. ओके, उलयतलो जाल्यार जायते आसात आनी आमचे कडेन टायमूय कमी आसा. पूण तुमी तुमच्यो ज्यो गाठी भेटी आशिल्ल्यो, तुमचें जें नातें आशिल्लें तें तुमी बऱ्या तरेन आमकां सांगलें. लोकांकूय एक हें आशिल्लें की उत्सुकता आशिल्ली आयकपाची की तुमचें आनी तेंचें नातें अशें कितें आनी कित्या खातीर आशिल्लें तें. सो तुमकां चडांत चड देव बरें करूं.